After remaining submerged for nearly 2 weeks, the sunken ferry at Shora was finally removed on Friday morning by the River Navigation Department. The delayed removal had raised concern among locals, but officials have now confirmed that the vessel has been successfully cleared. आम्ही आमच्या टिमीन आणि आमच्या वर्कशॉपाच्या टिमीन आणि साल्वेजरा जवळजवळ 11 दीस काम करताले. आमकां पावस, हाय वॉटर, लो वॉटर डिफिकल्टी खूप आसल्यो, पूण ते आयज सक्सेसफुली तेंच्यांनी आयज रिफ्लोट केली तरी. बट इतलो टायम लागलो सर तुमकां वेदर कंडिशनाक लागूनच म्हणटा तुमी? वेदर उदकाचें आनी आगीचें हेजेर तुमी कंट्रोल करूं शकना. हाय वॉटर आसता, लो वॉटर आसता, त्या प्रमाणे तांकां काम करचें पडटा. आनी उदकान सकयल डायवरांक वचोन ते काम करचें पडटा तेन्ना डिफिकल्टीज खूब आसता. ताका विजिबिलिटी नसता, रातचें काम करपाक मेळना. ताका लागून नॉर्मली साल्वेज ऑपरेशनाक असो टायम लिमीट दिवंक जायना. सर हे सगळे ऑपरेशनाक कितले डायवर्स लागले आनी कितें चॅलेंजीस फेस करचे पडले तुमकां? 3 डायवर्स लागले आमकां. पयलीं ती फेरीबोट म्हणजे फुडल्यान वयर आसली, ग्रावंडाचेर आसली, आनी फाटल्यान ताका जाय तितलो डेप्थ ड्राफ्ट मेळनासलो वयर काडपाक. आमी पंटून यूज केले, पण पंटूनाक ते 40 टनाचो पंटून, पण हार्डली 10 टन उखलपा जाताले. ते ताका फाटल्यान ड्राफ्ट मेळनासलो. आमी चौगले कडल्यान एक 50 टनाची एक काल क्रेन हाडली आनी फेरीबोटच उखल्ली क्रेनीन. आनी मागीर तितले जे इंजीन रुमांत उदीक आसलें तें काडलें. बेसिकली इंजीन रुमांत जे उदीक आसलें तें देवान आसलें, कित्याक इंजीन रूम वॉटर लेवलाचें सकयल आसलें. कितें डिफेक्टाक लागून कळ्ळें तर तुमकां? कित्याक डिफेक्टाक लागून ही बुडल्या काय? डिफेक्ट फेरीबोटीक डिफेक्ट कांयच ना. आमी आतां सुद्दां फ्लोट जाल्या, जर ताका होल हलाक नाल्यार बॉटमाक जर होल आसलेलो जाल्यार आजून सुद्दां भितर उदीक वचपाचें. तें वचना हेचो अर्थ असो की हलाक कांयच पंचर ना. आतां तेंचें आमचें कितें इन्वेस्टिगेशन आमी करतले, पण डेफिनेटली फेरीबोटीक म्हाज्या म्हायती प्रमाणे डिफेक्ट ताका लागून पंचर कांय नासलो. सर, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान तुमकां सजेस्ट केल्लें एक कमिटी करची म्हणून इन्सिडंट्सा खातीर. आतां आयज फ्लोट जाल्या ताका लागून आमी रिपोर्ट घालतले गव्हर्मेंटाक की अशें जालां, अशें प्रिलिमिनरी रिपोर्ट आतां रेडी आसा, फक्त फ्लोटिंगाक लागून आमी आज फ्लोट जाल्यार गव्हर्मेंटाक वयतलो रिपोर्ट. आनी एक तुमी सांगिल्लें कॉस्टिंग जेन्ना टेंडर हे केल्लो तेन्ना एक 20-25 लॅक्स म्हणिल्ले. सो टेंडर करूं ना असल्या इन्सिडंट बट विदाउट टेंडर तुमी हे केल्ले. सो तेन्ना कारण एमर्जन्सी आसली, बट तेन्ना तुमी अमावंट सांगलेलो एक 20 ते 25 लाख सादारण तितलोच आसतलो म्हाज्या मते. थोडे मायज कित्याक आमी ते क्रेन बी हाडल्या 50 टनाची, थोडे मायज जावं, पण ते वीथ फायनान्शियल एप्रुवलच जातले. विदाउट फायनान्शियल एप्रुवल काय कितलो जातलो? म्हाज्या 30 लाखाच्या वयर वयतलो. 30 लाख, 25 ते 30 लाख.